ती आता भुरगीं दिवंक स्टार्ट केली. आमचे नॉर्थ सायडीचे थोडी 8 ग्रुपांक गेले आणि तेंची पळय व्हडली व्हडलो नंबर आसलो स्टुडंट्साचो तो काडून खंयसर मोकळी थंय 20 भुरगीं खंय 10 भुरगीं ती आमकां नाका म्हणून आमी सांगपाक येतली की जाता जाल्यार आमकां 1500 तर स्ट्रेंथ आसत भुरग्यांचो जाल्यार आमी सर्वायव जावंक शकता. जर तूं तितूंतली 500 भुरगीं व्हडली आसा एक स्कुलान ते काडून व्हेले आनी बाकीचे आमच्या हातीन दिली जाल्यार ऑटोमॅटिकली ग्रुप म्हणटाले म्हाजे कडेन जायना हांव सोडटा. मागीर म्हणटाले आमी काडूं ना गोंय हेका आमी काडूं ना ग्रुप आपूण सोडून गेले. अशें जातलें हें जावंक नाका म्हणून आमचो स्ट्रेंथ आमकां जावो. 1500 कोणा कडेन भुरगीं आसा चड आसा जाल्यार ती तुमी कितें तो निर्णय घेता म्हणजे अक्षय पात्र हो आमकां नाका. आमच्या दुसऱ्या ग्रुपांक हाडा खूब बायलां आसा घराघरांनी अनएम्प्लॉयमेंट चल्लेलो आसा तो अनएम्प्लॉयमेंट तरी क्लियर हें जातलो. तुमी आनीक बायलांक हाडा आनीक ग्रुप हाडा आनी ते दिया म्हटल्यार आमकां अक्षय पात्र इतलो गोंयांत नाका. गोंया भायली एजन्सी हाडून आमच्या तकलेर मारनाका तुमी. आनी तोच तर तुमी गोंयकारांक कोणाक दिल्ले आमी कांय ऑब्जेक्शन हाडची नासली. फक्त तो भायलो म्हणून आमी आमकां मातशें दूख लागता की 20 वर्सां हांवें म्हज्या लायफाची 20 वर्सां दिल्या ह्या हितून आनी ह्या टायमार तर तुमी आमकां असले सिला दिता आमी कितें करपाचें हो आमचो गव्हर्मेंटाक क्वेश्चन. तुमी सीएमाक मेळयले ह्या विशयाचेर? सीएमाक आमी 2 फावट वचून गेले आमकां सीएम मेळ्ळो ना. पयर वचून गेल्ले आतां विजयान कितें एश्युरन्स दिला तुमकां? विजयान एश्युरन्स दिला आपूण आमच्या खातीर झगडटलो म्हणून. अक्षय पात्र येवपाची रिजन कित्याक खातीर तुमकां दिसता? आतां रिजन आतां पळय सांगता 20 वर्सां जाली आमी दिता तुमकां कोणाचो प्रॉब्लेम 1-2 केसी खंय जाले आसतल्यो पयलीं. तूं सांग खंयच्या भुरग्याक कितें जालें बरे डॉक्टर इंजिनियर भुरगे आतां बरे शिकतात आमी दिल्ली हें आनी मेळटकूच ते आमकां रस्त्यार पासून विचारतात हें दितात आं जाल्यार कितें खंयसर आमी फेल केली म्हणून आमकां तुमी काडटात आनी तुमी कितले पयशे दिले आमकां 25-50 रुपया दिले एका भुरग्या फाटल्यान. पयलीं स्टार्टींग तुमी 2 रुपया 20 पयशे 3 रुपया हितून आमी चलयला आनी जस्ट आतां 2 वर्सां जालीं ते 8 रुपया आनी 10 रुपया जाले. तेन्नाच्यान तुमचो अक्षय पात्र तुम्ही रेट वाडयता दुसऱ्या हाडपा खातीर रेट वाडयता असो जाला ना हो. डिसेंबरासून जाला डिसेंबराच्यान आतां 74 पैसा वाडला आनी 6-6, 7-7, 8-8 म्हयने तुमी पयशेच दिना. एकदां वर्सभर पयशे आसना. आमी आमची भांगरां घाण दवरतात आनी स्कीम चलयली. कोणाक हेल्प केलो? गव्हर्मेंटाकूच हेल्प केलो न्ही. भुरगीं आमचीच म्हणून आमी कितें फाटीं रावली बंद केलें आमी. आमकां कितें मेळटा तें इंट्रस्ट फारीक करचें पडटा बँकेक आनी आमकां गरज आसली न्हू आमची भुरगीं कामाक ना आमकां तेजेरूच सगळें आमी आतां अवलंबून आसली जाल्यार आमच्या भुरग्यांक तरी कामाक लावची गव्हर्मेंट कितें तरी करचें. आतां मागता आमी सरकाराक हितून आयल्या पळय नॉर्थान किचन जालां पळय सावथान आमचें किचन येवपा जायना अक्षय पत्राचें. सावथान जावपाकूच जायना. सद्या रेडी ते करता खंय तरी पिरवळा जावपा जायना. नॉर्थान ना आमकां नाकाच न्ही. अक्षय पत्र हे सायडीन किचन करूं नाका म्हणटा आमी. क्वालिटी खातीर तुमकां कितें दिसता? आमकां अजून मेरेन क्वालिटी खातीर आमकां अजून तेंचे आमचे बूक पळय चेक करा गूड म्हणून आमचो रिमार्क आसता बुकाचे डेली सप्लाय करता रिमार्क हें आसा. तुमी आमचे रजिस्टर पळय ते रजिस्टराचेर समज क्वालिटी बॅड जाल्यार बॅड येतलें. कोणाचे बॅड आसा ना आमी तुमकां दिता ते रजिस्टर ना जाल्यार वर्सां म्हाजे कडेन सांबाळिल्ले आसा. स्कुलाचो रिपोर्ट आसा न्ही भुरगीं खाता काय ना ती आउट ऑफ द टिचरी आसता तांकां खबर आसता न्हू आमी बरें दिता काय वयल्यान फूड बाय मिस्टेक कोणाचे समज एक कितें जाल्यार तेका इम्प्रूव करपा जाय न्ही. तेका सांगूंक जाय आज बाब जाल्यार अशें तेंका हें करपा जाय न्ही सारकें जाल्यारूच डायरेक्टर बी येता ते खावन टेस्ट करून आमकां ओके म्हणटात न्हय. तुमची रेट आणि आता हांव सांगता ही क्वालिटी बिलिटी काय ना हितून कितें तरी घोळ आसतलो कोणाचो तरी फायदो आसतलो म्हणून अक्षयपत्रां काडटा. क्वालिटीचे तुम्ही नाव सांगत नाका. क्वालिटी इतली वर्सां आमी दिवंक ना. 2-5 क्वालिटीचे भुरगे हाडत नाका. आणि रेट त्यांचा रेट कळा अक्षय पत्राचो. अक्षय पत्राचो अजून खबर ना. तेंका येता डोनेशन बाबा आमकां डोनेशन येता ते डोनेशन घेतात आनी करतात. काय ना आमकां दिया. कितले भुरग्यांक सर्व करता? माझे कडेन 1,500 आसा. 1,500 2 असतली कोणाकडे. आणि दुसरो आनी एक पॉइंट आसा म्हाजो तुमकां हांगा मेन्शन करा तो हॉट आनी कुक्ड सवय. आमची किचन आसा स्कुला सारकी लागीं आसा. हांगा शिजयता आनी डबे इतले गरम आसता गरम वयता थंयसर येता गरम वयता. हॉट असले दितल्यान तसलो पॅक्ड आमचे सील पॅक करून दितात न्हू आमी.
आता तुम्ही तर आमकां पैसे वाडयल्ले तुमकां तशें जेवण जाय तशें दिवपाक आमी तयार आसा आणि तो नान वापरिना त्या हे अक्षय पात्र नान बी काय वापरिना तेंचे आमकां कित्याक ना सांगता आम्ही नान बी सगळे म्हणजे घरगुती जेवण तेंचे काम म्हणजे तुझा खाल्लाय ते नाल वापरला म्हणटले तेजो पॉइंट कसो म्हणजे आम्ही घरात रांदतात पण तशें आमी टिफिन आम्ही टिफिन घरा रांदता तशें दिता न्हय म्हणजे ती नाल वापरना म्हणटा तेका लागून हय आणि लोक भायलो प्रिफर करता भायलांच्या जेवणाक म्हाका हें कळना की हांगासरूच कितें जालें काय म्हणून हें होम कुक्ड फूड काय म्हणजे स्विगीचेर बीन सगळे किचनान मागून व्हरतात आमचे कडल्यान चिकन बिकन करून व्हरतात आमचे कडेन ऑर्डर ऑर्डर येतात लोकांच्यो घरान खंय कोण शिजयता जाल्यार आमकां दिवचें म्हणटात आनी हांगा तेतूकच हें येयलें आनी इतलीं वर्सां जालीं आमचे तुमीय जेवले आसतलीं आमी आमच्या आवय बापायच्या घरान रांदलेले जेवणां की मशिनाचेर जेवलीं हो क्वेश्चन म्हाजो मशिनाचेरूच जेवन व्हडली जाली मॅडम आता तुमचे सगळं गव्हर्नमेंट ऐकाना देन पुढे तुम्ही किती चिंतला करपाचें आमकां न्हू मागीर आमी सोडून दितली सोडून दितली ते सोड येतलो 27 इलेक्शना पळय त्या दिसा आमी दाखयतली कितें तें इलेक्शनान कितें तो आमचो आन्सर येतलो आमचो आवाज काडटलीच आमी आमकां लागून तांकां खुर्चे मेळ्ळ्यात न्हय कशें तांकां खुर्चे मेळ्ळ्यात वुमन सेल्फ हेल्प ग्रुपान तुमचे कितके मेंबर्स आहात 20 एक एक प्रत्येक ग्रुपान म्हणजे ओव्हरऑल कितली असतली काय म्हणता तो टोटल मेंबर्स कितके आहात तुमचे सगळ्या ग्रुप 5 ग्रुप एकशे 20 मेंबर हां मागीर कोण मरे कितले जाले आणि आता पण ड्रायव्हर आसा ड्रायव्हर हा डिस्ट्रीब्युटर आसा आसा. भाजी आमी भायली घेता नाल्ल विकतो घेता सगळे आमकां A to Z हाडचे पडटा तितलेच ते आमचे कडेन पयशे ना जाल्यार सुद्दां कशे तरी आमी हाडून करता हाडले सुद्दां जाल्यार मागीर ते पांगार आमचो पैसो जो आहा पळय आमच्या गोंयान 6 महिने पेमेंट भायर वचाना सांगपाचो हिशोब हो तुमचे कुकिंग इक्विपमेंटाचेर तुम्ही कितके इन्व्हेस्टमेंट केल्ले आहा कुकिंग आमी 5 लाख तरी केला आसतले एक टायम ते तोप आसा मशिनां आसा आमचे कडेन 5 लाख घातले आमी 20 लाख तरी केला माझे कडेन एक उलया माझे कडेन एक रेस्टॉरंटाचे मशीन आसा मशीन आसा ओवन आसा 2021 मातशें मोगी आशिल्लें म्हणजे सगळें जालां एफडीएन जे आमकां कितें करूंक लायना न्ही ते आमी सगळें केलां आनी एफडीए आतां नाशिल्लें चॅकिंगाक थंय ओपनिंग जालें आनी दुसरे दीस चॅकिंग एफडीएचे सॅम्पल व्हेले आमचे माझे कडेन हायजेनीक म्हणटा चॅकिंग नाशिल्लें मशिनरी इन्स्टॉल केले हायजेनिकाचे जे म्हणटा पळय मशीन रेशनलाचे एक मशीन आसा तेतून A to Z जाता इडले करता हांव तेतून पुलाव करपा जाता तेतून तो म्हणटा हाती येना आमी तशी घालून सुद्दां ट्रे तशें करता एक खेपेक 15 किलो सुमार कवर जाता आनी इडली 105 इडल्यो 11 मिनटां भितर येता 105 इडल्यो म्हणजे आमी त्यो इडली म्हाका ते इजी कशें पडटा ते ओवन घेतले म्हाका तेका हांवें 8 लाख खर्च केला आणि बाकीचे चपातीचे मशीन हाडला चपाती उठून करता आमी म्हणजे कितें आमचे स्वता केल्यार आमकां इल्लें हें जाता की आपूण स्वता केल्लें म्हणून ते भायर घेतले मातशें हें जाता म्हणून आमी ते तरी गरम जाता करपा जायना तरी सुद्दां आमी ते करता आणि इडली मशीन सगळ्यांनीच घेतल्या सर हांव एकट्यानच घेतला हय ते मी मशीन घेतल्या आमी सगळ्यांनी ह्या वेळेला 2 घेतल्या